सिवरेजीचो तो खूप वर्ष जाली आता आमी हांगा सफर करता, कारण हांगा ते सदांच एवरी पावसान किंवा मदीं मदीं तो ओवरफ्लो जातालो. पूण तो आतां सिवरेज तेंच्यांनी टेम्पररी म्हणून तेंच्यांनी ते हेका तो गटराक लायिल्लो आसा. पूण गटरान ते उदीक उरताले आनी सगळे जळारी बिळारी आमकां इतले त्रास जाताले. पण हो इशू आतां इतले वर्स पेंडींग आसलो. तो इशू आमच्या आमदारान प्रायोरिटी बेजिसार घेतला आनी खरेंच ताका थँक्यू म्हणटा आमदाराक की त्यांनी हे आज त्यांनी काम चालू केला. सिवरेजीचे फूल रेक्टिफिकेशन प्लस तो गटरी ताणें WRD कडून पास करून घेतला. तोय काम चालू जातलें, कारण हे सगळे स्टॅग्नंट उदीक उरताले ते हांगा सगळे उरून ते सगळे जारी आनी लोकांक वास आनी भरपूर त्रास जातालो. तो सगळो त्रास आतां आमचो क्लियर जातलो. त्या खातीर हांव आमदाराक खूब खूब आभार मागता की त्यांनी प्रायोरिटी बेजिसाचेर हे घेतलें म्हणून. चेंबर्स आसा ते एकदम ओल्ड चेंबर्स आसा. कितली वर्सां जाली पयलीं बांदिल्ले आनी चेंबर सगळे गेल्ले आसा. सो संकल्पाचे बेस्ट म्हणल्यार तो ईच एंड एवरी चेंबर्स आसा तो कोण येता पळय तेंचे ते करून दिता. हो 2023 एप्लिकेशन घातलेलें तेन्नाच्यान एका चेंबर्साक केन्नाच सिवरेज डिपार्टमेंटान पळोवंक ना. पूण आतां जेन्ना तो चॅरमॅन जालो सो तेणें हातीन हें घेतला तेन्ना हें करतलो आनी तेणें सांगले प्रमाणे गटारूय आमचे कवय करून दिवचो. थँक्यू म्हणटा संकल्पाक. लॉंग पेंडींग एक काम असलेलें आमचें आनी हांगा आमचे स्पेशली पावसाच्या दिसांनी जे ओवरफ्लो जाताले हांगा आनी फूल जी सिरवेज आसली ती रस्त्यार येताली. आमचें स्कूल आसा हांगा BJP स्कूल, ते स्कुलान सुद्दां भुरग्यांक वयपाक सुद्दां खूब त्रास जाताले कित्याक सगळे कडेन हे उदक जे आसा सिरवेजीचे ते वयर येताले. पयलींसून हें चालूच आसा पण हेजेर कोणें दक्कल घेवनासली. सो जेन्ना आमचो समीर बाप आनी आमचे वाड्या वयले सगळे लोक जे आसा तेंच्यांनी एक दीस म्हाजे कडेन येयले आनी सांगपाक लागले असो विशय आसा. सो आमी तो प्रयत्न केलो टेम्पररीली काम करून तो सॉर्ट आउट करपाक, बट तो जायना आलो. गेल्या पावसाकूय आमी पळयलें कितें परत तशेंच फ्लो जावपाक लागले. हे फक्त पावसाक लागून न्हू, मदीं मदीं सुद्दां हे फ्लो जावपून सगळे लोकांच्या घरान वयपाक लागलेले गटर. सो तेजे लागून ऑन प्रायोरिटी हे काम घेतलेलें आसा आनी आयज आमी हे काम स्टार्ट केल्लेलें आसा. आमचो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसा आनी हे काम जे आसा आमी PWDच्या अंडर सिरवेज डिपार्टमेंटा कडसून हे करून घेतलेलें आसा. जो आसा तो बेगीनच्या बेगीन 1 महिने मे 15 दिन मे 1 महिना न्ही 60 डेजचे 15 दिसा भितर तो आपूण हे काम कंप्लीट करून दितलो. सो हे काम केल्या नंतर WRD कडसून हो फूल जो आमचो गटर आसा टू आमचो जो बायना बीच वयता, कित्याक सिरवेज लायट जी आसली ती कनेक्ट नासल्या कारणान सगळी बिचाचेर वयताली आनी लोक सगळे थंयसर सोडटाले. सो ती डायरेक्ट कनेक्शन करून आमी आमचे मॅनहोल्साक कनेक्ट करून ही फुडें बिचाचेर वयपाना आनी हो फूल गटर WRDच्या अंडर ऑलरेडी ताचो टेंडर जाल्लो आसा. ते जेव काम विदीन नेक्स्ट 15 दिसां भितर आमी सुरू करतले. सो हे मॅनहोलाचें काम जातलें आमचे सिरवेजीचे ते प्रमाणे फूल तो गटर बांदपाचो आसा, कित्याक हो बरो व्हडलो प्रोजेक्ट आसलेलो खंय तरी फुलफील केल्लो आसा. आनी म्हाका एक खंय तरी समाधान मेळटा कित्याक हो एक जेन्युअन इश्यू आसलो लोकांचो, तो सेटल जावचो. कित्याक सगळी कॉलनीज आसा हांगा आनी तांकां सगळ्यांक जाय असलो करो इश्यू आसा तो प्रायोरिटीचेर घेतलेलो. आनी The voice for corn.